थंय आतां हांव एक तुमकां सांगपाक सोदतां, हो टायम कंडिशनां घालपाचो न्हू. कंडिशनां घालपाची आसलेली जाल्यार 2 म्हयने पयलीं घालपाक जाय आसली ती. कितें जे इलेक्शन डिक्लेअर जावपाचे पयलीं घालपाक जाय आसली, बरी मिटींग जावपाक जाय आसलेली. बसोन कंडिशनां घालप आसतात ती. कितें बेश्टेच प्रेस कॉन्फरन्स घेतले, हे कंडिशन घालता ते कंडिशन घालता. तुमी भुरगेपणां करपाक उठल्या मरे. आयज म्हाका एक सांग रे, आयज टार्गेट कोणाक करपाची गरज आसा? जेंच्यांनी मोपाचे घट्टाण आनी निसाणटाण केले, ती झाडां मारली, ती झाडां लावंक ना, तांकां टार्गेट करपाची गरज आसा मरे. आयज डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हेंच्यांनी आमची शेतां पुरली, दोंगर काबार केले, तांकां टार्गेट करपाची गरज आसा मरे. म्हादई खातीर हे झगडोंक ना मरे. हेंच्याच मंत्र्यांनी सेंटराच्या म्हादई काडून कर्नाटकाक दिली, तांकां 28 सिटां जाय म्हणून. कितें रे, तेंच्या अगेन्स्ट हे उलोवंक ना मरे. आनी आयज ऑपोजिशनाच्या अगेन्स्ट उलोवन कितें सिद्ध करपाक सोदता? कितले मेळ्ळे आनी कितले तोंडान घातले ते पयलीं सांगा. हांव तुमकां एक फ्रँक एडवायस दिवं, आरजी बरी पार्टी, हांव सांगता तुमकां, आरजी बरी पार्टी, पूण तेंच्यांनी सिस्टमॅटीक प्लॅन करून ग्रो जावपाक जाय. कळ्ळें तुका? रिजनल पार्टी, गोंयकारांची पार्टी, खंयसरूय बेश्टें तोंड मारूं नाका. हालींच तुमी ती पार्टी लॉन्च केलेली आहा. गोंयचे रिजनल पार्टी खूब आहा जे MP इलेक्शनाक वचोंक शकता, पूण ते सिस्टमॅटीक प्लॅन करून एकामेका बरोबर रावन ते काम करूंक सोदता. कसलें काम करपाक सोदता? कसलें काम करपाक सोदता? तर ते गोंय वाचोवपाक सोदता. आयज गोंयान कोळशा खातीर प्रॉब्लम आसा. कितें हे प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक जाय. ते मांडवीन कसिनो जे पोल्युशन करतात, वाट लावन सोडले टुरिजमाचे. आमचे खरें टुरिजम धापून उडयला ह्या कसिनोन. ते कसिनो काडपाची गरज आसा. आयज कन्वर्जनां रॅपीड स्पिडीचेर कन्वर्जनां जातात. कितें तेचेर आयज ते बंद जावपाची गरज आसा. आयज ज्या पद्दतीन हे दोंगर कापून दोंगर काबार केले हेंच्यांनी, दवरूंक ना आमकां गोंयकारांक काय फुडल्या पिडयेक. कितें रे, तेचेर उलोवपाची गरज आसा. आयज बांयी सुकले, मांद्रे थंयसर ते इल्लिगल बोरींग मारून सकयल लोकांक गांवांनी उदक येना, तेचेर हे केन्ना उलयलेत रे? हे मुद्दे आमकां फुडें सॉल्व जाल्ले जाय म्हणून आयज सगळे जाण एक जाले. आनी ही बारीक भुरग्या भशेन कितें रे पिशेपणां उलयता. हे कंडिशन ते कंडिशन ही धाकट्या भुरग्यांचो पोर खेळ जालो मरे. हो पोर खेळ जालो हो. आयज तुमी सिरियस ना तशें जाले. तुमी गोंया बद्दल सिरियस ना. अरे तुमी 2 बोर्डाक कितें करतले रे? आयज खरें सांगता, तुमी गोंयकारांचो विश्वासघात केला. कित्याक ते आरजीक गोंयकारांनी सपोर्ट केल्लो, गोंयकारांनी तेंको दिल्लो म्हणून पार्टी उबी रावली. पूण तुमचो जे लिडर आहात भितुरले न्हू, तुमचो हिडन एजेंडा तांकां बाबड्यांक खबर नासलो. हांव तांकां कांयच म्हणिना. हांव त्या गोंयकारांक कांयच म्हणिना. तुमी जशें BJPन लोकांक मिसगायड केले, तशें आरजीन मिसगायड केले. कळ्ळें तुका? आनी काँग्रेसीन मिसगायड केलेले म्हणून हेंचेर आयज ही पाळी येयली. आयज काबार जाली काँग्रेस. कित्याक? तुमी हे राजकारणीचे आहात न्हू, ते खंयच्या पार्टीचे जावंक शकना. तुमी स्वताच्या स्वार्थाचे, आनी स्वताच्या स्वार्था खातीर कोणाकूय भाड्याक घालतले. कोणाकूय भाड्याक घालतले तुमी. कितें आयज खऱ्या अर्थान मनोज परबान जाणीव करून घेवपाची गरज आसा. गोंयकारां बरोबर रावपाची, हे गोंय वाचोवपाची. कित्याक आयज लिटरली गोंय टायम बॉम्बाचेर बसलेलें आसा, पयलींच सांगता. कितें आनी हो जर सपोज नेगेटीव जर गेलो जाल्यार फुडें हांव तुका एक सांगता, 2027 आरजी काबार जातली. आनी म्हाका नाका आरजी काबार जाल्लेली. कित्याक सांग, गोंयकारांचे सेंटिमेंट्स अटॅच आसा. ह्या लिडरां खातीर आरजी काबार जातली, मनोज परबा खातीर काबार जातली, विरेश बोरकारा खातीर काबार जातली. कित्याक हेंच्यांनी प्रेसाक बसून स्टेटमेंट दिला, 3 कंडिशनां 4 कंडिशनां. हो टायम कंडिशनां घालपाचो न्हू. हो टायम गोंयकारां वांगडा उबो रावपाचो, म्हादई खातीर उबो रावपाचो, कोळशा खातीर उबो रावपाचो, दोंगर वाचोवपाक उबो रावपाचो, जनवरांची भायर सरल्या तांकां वाचोवपाक उबो रावपाचो. हो टायम कंडिशनां घालपाचो न्हू. आनी खरो गोंयकार आनी नीज गोंयकार आनी कास्ताचो गोंयकार आयज फॉर्म भरला मरे. फॉर्म विड्रॉ कर. हो शंकर भोवजी सांगता, फॉर्म विड्रॉ कर. गोंयकारां वांगडा उबो राव. कित्याक ती पिशेपणां करूं नाका आसलेली. आयज खऱ्या अर्थान गोंयकारांक युनिटीची गरज आसा. गोंयकारांक डिवायड करूं नाका. हांवें 9 म्हयने पयलीं सांगलेलें ST कॅन्डिडेट दितलो म्हणून सावथाक, आनी तशें जालें. आमी निस्वार्थपणान आयज हांगा उबे आसा. तूं सुद्दां निस्वार्थपणान यो हांगा. पयशाच्या आशे खातीर म्हाज्या माय भुमीकडेन गद्दारी करूं नाका. परिणाम भोगचो पडटलो, हां तुका सांगता. आनी तुमी जर सपोज नाका जाली नाटकां केली, त्या जागेकारांक आनी देवांच्या फुडें नाल फोडपाक सुद्दां शंकर भोवजी फाटी फुडें पोवचना. देव बरें करूं.